गुड मॉर्निंग सगळीं कशी आपसू सगळीं बरी आहा आमी बी बरी आयज वत येता मोबोट जाता वत येता मोबोट जाता वत येता रोप घायल सुको एक बॅच रोप सुकोवन काडलो बाबा गेलो आनी आतां न्हू मोबोट जाता वत येता टेंशन येयलां भिजोत म्हणून आनी मॅफी गेला भायर सरला ते गेले झेरोक्स बी मारून हाडूंक जाय न्हू तेका लागून सो रोप घायल सुको दाखयता स्टॅन्ड आनी आख्खें. पावस येयलो चूक करून तेचे पयलीं आमी रोप काडलो सारको बरो टायमार काडलो रोप ना जाल्यार आख्खो दिसपाक ऑलमोस्ट सुकला फेना सुकतलो तो आतां तुमकां मागीर मेळटा. कालचे ब्रेड आहलोले ते न्हू बटर घालून बेश्टे टोस्ट करता. मेरे मेरे मातसो पावस थांबला कहलो पावस सारको जळमोड सारकें चड पावस आयले. सो गायज न्हू हेजे उपरांत न्हू तुमकां न्हू एक क्लिपींग घालता ते क्लिपींग न्हू म्हाका मेमरी माफीच्या मोबायलार न्हू ते येता न्हू मेमरी शेर करता म्हणून कितें येता पळय ऑप्शन सो ते शेर करता ते ऑप्शनान न्हू हो क्लिपींग येयलोलो म्हाका. ओके सो ऑलरेडी पेन ड्रायव्हार आहाय ते क्लिपींग पूण ते येयला म्हाका तो न्हू बाबा गेलो 6th month birthday केलोलो आमी बाबा गेला 6th month birthday कित्याक केलोलो तो मॅफी फर्स्ट बर्थडे नाहलोलो तो बोटीर गेलो न्हू सो तो मोद येवपाचो नाहलो तो आमकां खबर आहलो तो आपूण देंवपा ना रिजन कितें मेळ्ळ्यार येवपा येतलो ना जाल्यार येवपा मेळना जाल्यार आपूण येवपा ना अशें म्हूण सांगलेलें. सो आमी न्हू बाबा गेलो न्हू 6 मंथ बर्थडे केलोलो. ओके घरा कडेन कोण न्हू आमीच घरा कडेन. सो तूं ती क्लिपींग बाबागे क्लिपींग मेळ्ळें म्हाका सो हेजे उपरांत ती क्लिपींग घाला. ओके सो तुमी चोया ते बाबागे clipping. Happy birthday dear Delva, happy birthday to you. May the good Lord bless you. May the good Lord bless you. Happy birthday, dear Delva. Happy birthday to you. 3-5 मिनटां 10 मिनटां पयलीं बाबू न्हिदलो. सो मागीर हांवें मागीर तेज केलो ब्लड ऑफ जिजस तो तेज केलो आनी मागीर हांव न्हिदोंक गेलें म्हळ्यार हांव मातशें आडपळें उठलो उठलो आनी मागीर म्हाका सारकें कंट्रोल ना जालें तशें कित्याक रातभर रातभर Ganesh playing with Dada because Dada will come next time. That time he'll become big. न्ही रे? Now he's small. Next time he'll become big boy. Sad जालोलो आतां बेश्टो कित कित सांगून हें केलां कोट न्हू. My good boy. Kick, kick, kick. Polshi, polshi. Oh, sure. Gubri. Okay. Okay, coming, go. Keep the car here only. Okay, car kept there. Okay, go. Okay. Play. Polshi. This side, throw to Dada. Throw the ball to Dada. Okay. You play, mama coming. वयर हा कबडाचे बघा ऑर्डरी पॅकिंग चालू आहा. तेजे मसाल्याची ऑर्डर आलेली ती पॅकिंग करता मॅफी मसाल्याचो ऑर्डर पॅक करता. एक किला ऑर्डर आलेली. बाबा. बाबा जाय. ओके. मिशीन आमगेलें पॅकिंग करपाक. आमकां पॅक करून दिताय. पेपर सिल्वर फॉल्स हाडून हांवें हाडला, प्लास्टीक हाडला. चला, nice. Spicy. It was spicy, guys. They not tasted and they not like. They not like the masala. Make thumbs up. Like this, make it like this. Dada packing Like see. this, like So guys, they not like masala, thumbs up. Tasty, spicy. हय, दादा पॅक करता. पॅकिंग चालू. सारकें थंय सायडीन जालें, गरम जावंक ना. पॅक करता. मातशें. आनी पोती घालताले. सगळें जाचें पॅक जालें, सील जालें. तेजें आमगे वेट मशीन आनी packing machine. Okay, packing weight machine. 1 केजीचो, हाफ केजीचो. ओके, वेट. सो म्हजें न्हू हें पडलें चोय आतां. सो म्हाका न्हू हो लायक जालोलो. मागीर काजराचो फोटो हांव तितून एक घालता तांकां बेश्टे स्क्रिनीचेर उगडास उरत जाल्यार. ओके, तेन्ना चोय. Wait, only one you put. See mama, see. So न्हू म्हाका हो लायक जाला. हांवें फिक मागीर फोनाचेर सांगलें मागीर म्हाका न्हू एक क्रावन लायक जाला, ऑर्डर करता म्हणून. सो तो म्हणूंक लागलो, तुमचो तुमी घालूं ना जाल्यार तुमकां राग येवपा ना. मागीर तुगे काजर तूं चूज कर आनी तूं तुका जाय तो घाल म्हणूंक लागलें. सो हांवें हो ऑर्डर केलो. म्हाका खबर नासलो हो येतलो काय ना, तो म्हाका कांय उगडास खबर नासली. सो मागीर टायमार हो येयलो आनी हांवें हो घातलो म्हाजो क्रावन. सो मेमरी कही म्हाका आतां मेळ्ळी मागे वस्तूंचेर. सो तुमचे कडेन बी शेअर करता. आनी आमगे रिंग होल्डर हार्टाचे. हिंगा दोन अशे रिंग्स घायले तेणी, रिंग होल्डर. अरे बाबा, रिंग होल्डर आसा. स्मॉल मेमरीज देना कोण दिले ते म्हणल्यार दोतो दितोर हांव ते. सो सो ते तो घेवन हा. आनी हो मिरर न्हू तेणी हाडलेलो म्हाका न्हेसोवपा. मेफिगे सुटाचे. ओ येस, हाडलेलो. आनी मेफिगे काजराचे सुटाचे, फिगे सुटाचे. सगळें सामान न्हू पॅक करतालें आनी सो कितें कितें उरलां काय चॅक करतालें. सो हें आनी मागीर मेमरीज मेळ्ळी म्हाका. सो तुमकां कडेन शेअर केलें हांवें. गायज, आयज मागीर सिंपल ब्लॉग, व्हडलेशें अशें कांय ना. घरांतलें कितें आहा तें तुमकां कडेन शेअर केलां. आनी मागीर कितें सगळें सामान रेडी करतना कितें उरलां, कितें खात तें मेफिगेलें बी तें चोयतालें. कित्याक हांवें तेगे वस्तू न्हू काडून दवरलेल्यो. पॅकींग ती मागीर करतली मदर इन लॉ आनी तो पॅकींग करतलो. ते बाबा पॅकींग करूंक दिवपा ना म्हाका. सो म्हाजे हिसपान कितें काडून दवरपा जाय, कितें ना, तें सगळें हांव अरेंज करता न्हू, तेन्ना म्हाका मागीर क्रावन्स मेवले. सो तुमी चोयले न्हू, तुमी सांगा तुमकां खंयचो क्रावन बरो दिसलो, म्हागेलो चॉयस ऑनलायन क्रावन काय शॉपा वयलो क्रावन तुमकां दिसलो. सो तुमी कमेंटार सांगाय म्हाका. ओके, आनी हो मागीर सिंपल ब्लॉग तुमकां कसो दिसलो, तुमी कमेंटारूय तेंय बी सांगा. आनी हाल्यांचो ब्लॉगच येतलो, तो बी चोवपा विसरो नाका. ओके, अजुनूय कोणें म्हाज्या चॅनला सबस्क्रायब करूं ना ती प्लीज सबस्क्रायब करा आनी तुमची फ्रेंड्स फॅमिली कडेन शेअर करा. बेल आयकनूय प्रेस करा. ओके, if तुमकां लायक जालें जाल्यार लायक करा. Okay, till then, bye guys, see you next vlog.